बीजेपी सरकारान लीज रिन्युअलांत मोठें स्कॅम केलां. कांय मंत्री भ्रश्टाचारांत बुडल्यात म्हूण काँग्रेस आमदार एलेक्स रेजिनाल्डान आरोप केला. जीएसआयडीसीनूय मोठ्या प्रमाणात भ्रश्टाचार चल्ला. जायकाचें काम अजुनूय गोंयांत चालू आसा. सरकारान कोणाचेर सूड घेवचो न्हय. दोशी आसात तांचेर अवश्य कारवाय करची, मात चवकशी निष्पक्षपाती जावंक जाय म्हूण रेजिनाल्ड उलयलो. राशोल पंचायत घर आनी धक्क्याच्या सोबितीकरणाच्या उक्तावण सुवाळ्याक तो उलयतालो. खासदार शांताराम नायकूय थंय आशिल्लो. जे ऑप्शनिंग पळय गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान, इवन नरेंद्र मोदीन डिसिजन घेयलो आहा की ऑप्शनिंग जावपाचे मायन्स you N renewal केले आनी रिन्युअल केले ते स्कॅम आख्खी इंडिया जावपाना. तो म्हणटा तेगेले कोण सांगता म्हादेव नायक हो करप ना म्हणून, कोण सांगता? तेच भशेन सावडकर एग्रीकल्चरान कोण सांगता तो करप ना म्हणून, कित्याक? आनी जीएसआयडीसी, जीएसआयडीसीन कितू करप्शन आहा तें मातशें थोडें सांगता तुका. इन्क्वायरी जर जाता, इन्क्वायरी जर कोण करप्ट आहा, आमगे प्रॉब्लम ना, करप्ट आहा ते. At the same time selective कोणाचेर टार्गेट. आनी खंय जागो आसा, जीम हांव दिता, अरावंड 3 क्रोर मुगेल्या फंडांतल्यान हांव दिता. जाय जाय जायना, तुमच्या आशिर्वादान, तुमच्या सहकार्यान हे राशोल गांव आमी सोबीत करुया. हालींच अमेरिकेत जाल्ल्या स्पेशल ऑलिम्पिकांत भारताचें प्रतिनिधित्व करपी गोंयच्या टिमीन बऱ्यापैकी कामगिरी केली. पेडणेच्या दोगां भुरग्यांनी ऑलिम्पिकांत भांगरा पदकांय जोडल्यांत. पेडण्या सावन पयलेच फावट ऑलिम्पिकांत वांटेकार जाल्ले विश्राम शिवजी आनी सुगम साळगांवकाराचो भांगरा पदकां जोडली म्हूण निरंकारी संत समाजान भोवमान केलो. म्हाका बरें दिसता. म्हाका हेंचो आशिर्वाद, सरांचो आनी आमच्या आतां आजयेचो आनी बाबाचो. तांकां बरें दितलें. माझ्या भुरग्यांनी जे आत्मविश्वास स्कुलांतसून जो जे दोन भुरगे विश्राम आनी शुभम सिलेक्ट जाल्ले इंडियाच्या टिमीक, ते खरेंच आमकां अभिमानास्पद आहा. आनी तेंच्यांनी जे इंडियेच्या टिमीक बेश्टें सिलेक्टूय जावंक ना, तर तेंच्यांनी मॅडल घेवन येयल्ले आसात. आनी विश्रामान तर 400 मिटर वॉकिंगेक तेणी गोल्ड मॅडल हाडलेलें आसा. अशें आजून पर्यंत तर पेडण्या तालुक्यांत तर कोणीच ऑलिम्पिकाक वचोन मॅडल हाडूंक ना आनी हेचो अभिमान आमकां सबंद पेडणेकारांक आसा, तसोच सबंद गोंयकार आनी भारताक, सबंद इंडियेक आसा. हेच्या फुडें हांव प्रयत्न करतलो की जास्तीत जास्त भुरगे म्हाज्या स्कुलांतले वयतले. इतल्यान खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.